रिपोर्टर म्हणल्यार तूं आसतलें तेच्या नाही, तुम्ही असताना जे डेव्हलपमेंट झाले किंवा तुम्ही गेल्या उपरांत किती झाले डेव्हलपमेंट त्या संदर्भात तुम्ही कसे पळयतात? म्हाजे इतलें ताजें हांवें कार्य केलां तेंच फुडें येल्यार आनी डेव्हलपमेंट जातलो सारको. मेन म्हणटा तो आमचो प्रोजेक्ट एअरपोर्ट हेजे भितरल्यान आमकां सगळ्यांक जी फॅसिलिटी मेळ्ळी जाल्यार ह्या गव्हर्मेंटाची हांव सारको रिणी आसा. कारण येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जो आमी हाडलो हे आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांक मुखार सरता. तेज्या भितरल्यान टॅक्सीवाल्यांक वेवसाय मेळपाक आनी तेजे भितरल्यान एम्प्लॉयमेंट मेळपाक. पण जें दिसता थंय म्हाका दिसना इतलें जालां अशें. तें दिशीत जाल्यार हांव हॅपी जातलो. कारण डेव्हलपमेंट विकास हो आमी पावयलो, पण विकास म्हणटा तो कितें कंटिन्यू प्रोसिजर आसता हर एक गव्हर्मेंटाचो, तोच फुडें व्हरपाक जाय. आमी कितें हाडनासतना हांगा दवरलें, खंय कमी आहात आमी आनी कितें करिनचें आसलेलें अशें तुका दिसता. आतां तेणें जे नवे आयल्यात तेंच्यांनी आनी करचें, आनी करून दाखयचें. तसो म्हाका अजून पासून कांयच दिसना. सर आणि एका बसतले पुढे आणि बाबू आजगावकरांचेर अन्याय झाला असं दिसना तुमकां? हे लोक सांगतात, पण हें कितें हांव म्हणटा तो ग्रासरूट लेवलाचो मनीस. रस्त्या वयल्यान हांव डेप्युटी चीफ मिनिस्टर पर्यंत पावलो कामाची. काम केलां म्हूण लोकांनी म्हाका पावती दिली आनी आमी खंयच कमी रावूंक शकना. इनजस्टीस जाता थंय आवाज उठोवपाक आमी पयलीं आसात. जें काम केलां आज थंय सुद्दां मडगांवान कोणाची गरज जाला तेंचे बद्दल आंदोलन करपाक हांव फुडें सरतात आनी हें पयलीं पासून. आनी हांगाय तशें आसलें, तूं जाणा मरे एअरपोर्ट आमी खेचून हाडला. एअरपोर्ट आमकां असोच मेळूना, काडून दिवना. आंदोलन करतले आं आंदोलन करतले ना, तो अजून टायम येना. अजून हें गव्हर्मेंट सांगितात आमी करा म्हणून काम, तें टायम आसा. पण एक गोश्ट की एअरपोर्ट हाडून जे लोकांक जें कितें मेळपाक जाय तें मेळूं ना, तें मेळपाक जाय. आनी तेज्या खातीर हांगाचे जे आसात आमदार तेंच्यांनी झगडपाक जाय. सर माझे प्रश्न असतात, दिगंबराक जेन्ना हांवें ऑलरेडी डिक्लेअर केला की पेडण्या परतो हांव रावतलोच. आनी लोक म्हाका फोन करतात, आपयतात, लोकांची तळमळ आहा आनी लोक एक तरेचो म्हाका फोन करून सांगतात की बाबू तूं जाय म्हणून. सो लोकांची इच्छे प्रमाणे हांव येतलोच पेडण्या आनी परत आनी एक फावटी त्याच जोमान फुडें वयतलो आनी जो विकास उरला तो विकास फुडें व्हरपाक हांव काम. पार्टी खंयची पार्टी पक्षाक खंयचे रावतले का अपक्ष ते रावतले? तेन्ना पळया. म्हणजे मेळटा तो पक्ष सर काय ते टायम येतलो तेन्ना सांगतलो. पक्ष अजून पासून हांव बीजेपीनूच आहा. जोडू शकतात वगैरे ते कितें याचो अर्थ म्हणजे जोडू शकतात. तेन्ना जेन्ना इलेक्शन येतले तेन्ना उलयता. सर आणि एक एकंदर तुम्ही कितें सांगू शकता सर त्या संदर्भात? ह्या वर्सा कमी ट्युरिस्ट येयले कमी विदेशी. हांवें ट्युरिजम मुखार येवपाक जाय म्हणून भरपूर काम केलां आनी तेज्या खातीर ट्युरिजम जें आसलेलें 1,25,00,000 एक वर्सा येतालो. तितली फॅसिलिटी हांवें दवरल्या सगळे कडेन. तूं जाणा जे बिचीस आसलेले थंय फॅसिलिटीज नसलेल्यो, टॉयलेट बाथरूम हेजे लॉकरा सिस्टम हांवें उगडलें सगळ्या बिचाचेर चडांत चड. तशेंच हर एक मंदिरां जी आमची पुर्वजाची आहात ती मंदिरां फुडें व्हरपाक हांवें प्रयत्न केला आनी जितले जितले स्पॉट आहात ते स्पॉट आमी डेव्हलप केला. आज ट्युरिजम हर एक गांवा पर्यंत पावोवपाक जाय आनी तो रोहन खंवटे हेजे बद्दल बरें काम करता. कांय जे वर्ल्डा भितर जे एक प्रॉब्लेम आयल्यात, वॉर आयला आनी कितें आयला तेज्या भितर खाली हें पडटलोच ब्रेक. पण ट्युरिजम हें गोंय अख्ख्या वर्ल्डान फेमस आसा आनी लोक रावतात गोंय पळोवपाक. त्या प्रमाणे आमी गोंय सुरक्षीत आनी बरें डेव्हलप करीत, विकास बरो करीत, ब्युटिफूल करीत जाल्यार आमकां दिसता कोण हात धरपी ना. म्हणून सनबर्न असले इडियम गोंयांत जाय. कारण इंटरनॅशनल समज लेवल ट्युरिस्ट येतलो जाल्यार हे इडियम जावपाक जाय आनी ते जातात. बरें दिसता कारण तेज्या वयल्यान बिजनसय सगळ्यांक मेळटलो. आमचें धोरण एकच ट्युरिजमा भितर. हांव एक ल्हान बिजनसमॅन. म्हाका दिसता की आमी एक ट्युरिजमाक समज एक 25,00,000 घातले जाल्यार 1 कोटी कशे मेळटले हेजो धोरण आसता. त्या दृश्टीन हांवें ट्युरिजमाचो विकास केलो आनी आमी तेजे भितर विकास केलो तेजें आमकां फळय मेळ्ळें. 1,25,00,000 हे गोंय भितर आयले ट्युरिस्ट, इतलो बिजनस मेळ्ळो. सर आणि एक शेवटचो हांव जो बीजेपी दाखयताले दवरताले ताका आमी आसतलेच न्ही बरोबर. तुमकां कितें दिसता सर? प्रमोद सावंत सद्या बरें काम करता. मुणकारा बद्दल आतां तांणी काल डिक्लेअर केलें 3,500 जे केसीस आहा ते फास्ट ट्रॅकाचे व्हरून आपूण कंप्लीट न्याय दितलो म्हणून. आमी दोळे उगडे करून पळयतात केन्ना हातीन मेळटले काय म्हणून. आनी जो एक बरो चीफ मिनिस्टर बहुजन समाजाचो मेळ्ळा तो गोंयकारांक समज उतर दिता जाल्यार तें उतर ठाम दवरतलो अशें आशा व्यक्त करता.